टूल किट म्हणटा ती जी वस्त आहा हें एक नवें प्रस्त हें प्रमोद सावंताच्या कॅबिनेटांतल्यान उपरासलेली वस्त. एक मंत्री दुसऱ्या मंत्र्याचेर एलिगेशन करता की ताणें एक टूल किट स्ट्रॅटेजी केल्या सरकाराक बदनाम करपाची. ते मनशाचें मंत्र्याचें नांव तो सांगना आनी आमी सगळे नाचतात. एक वस्त गोंयकारांनी समजूंक जाय म्हणटा ती की नोकऱ्यो ह्या सरकारान विकल्यो, लोकांक अरेस्ट जाले, दीस इज प्रूफ. जमनी ज्यो ग्रॅब केल्यो ते मनशांक जेलांतल्यान चॅकआउट केले आनी मागीर ताका चॅक इन केले. ही वस्त डिनाय कोणाच्यान करूंक जायना. ताजे फुडें सगळें गोंय विकपाक काडलें. भरमसाट करप्शन चालू आहा. एक स्पेशल टॅक्स लायिल्लो आहा. सगळे मंत्री एक एक टॅक्स लायत आहात. ह्या सगळे परिस्थितीन गोंयचें नांव बदनाम करपा खातीर टूल किटाची आनी कसली गरज आहा? गोंयचें नांव बदनाम जालांच, हें सरकारा खातीर जाल्लें आहा. आनी ट्युरिजम डावनफॉल जो जाता हो ट्युरिजम स्टेक होल्डर सांगतात की ट्युरिजम ह्या खेपे बरें ना म्हणून. हाजो अर्थ सरकाराचो फोकस सारको ना. आनी हें लोक उलयनात. अमिताभ कांत म्हणटा तो जो निती आयोगाचो चेअरमॅन आशिल्लो तो आतां जो शेर्पा आहा ताणें गोंयांत येवन भाशण दिल्लें आहा चेंबर ऑफ कॉमर्साचे फुडें की गोंयचें ट्युरिजम मिसडायरेक्टेड आहा. गोंयचें ट्युरिजम शूड बी फॉर हाय एंड and we are looking at the backpackers and we are looking at riff-raff. हें ताजें उतर आहा. सो अशें हें सगळें हातून म्हाका दिसता टूल किट म्हणटा जो टॉपीक आतां हाडला इज अ डायवर्जनरी टॅक्टीक बाय द प्रमोद सावंत गव्हर्मेंट टू समहाव डिफ्लेक्ट issues of public importance, burning issues, and the biggest issue is that हे issues raise करपाचे आशिल्ले पयले सेशनान आमी लेजिस्लेटिव्ह असेंब्लीच्या तो एक दिसाचें सेशन केलां. हाजेरूच कळटा की सरकार भिला आनी सरकार नाका ती वस्तू हाडटा डायवर्ट करपाक.